गोंय राज्याचे एकूण gross state domestic product GSD 23-24 ह्या वर्सा एडवान्स 1,06,532.57 कोटी जावपाचो अदमास आसा. 22-23 वर्साच्या 11.16 वाड दरापेक्षा ह्या वर्सा 13.73% वाड जावपाचो अदमास आसा. हेचो परिणाम स्वरूप गोंय राज्य घटमूट अर्थवेवस्थेचे धोतक थारता म्हणून 23-24 ह्या आर्थीक वर्सात राज्याचे पर कॅपिटा उत्पन्न 6.75 लाख जातलें. आर्थीक वर्सा 24-25 खातीर जीएसडीपीचो आंकडो 1,21,309 कोटी जावन सद्याच्या दरात 23-24च्या तुलनेत आमी 13.87% ग्रोथ रेट आनी पर कॅपिटा इन्कम 7.64 लाख ह्या दोनूय गजाली साध्य करतले हाजो म्हाका विश्वास आसा. मोपा विमानतळ सुरू जावप तशेंच राज्याची अर्थनिती सुसूत्रीत जावप ह्या गजालींचो हो विकास दर साध्य करपाक म्हत्वाचो वांटो आसा. सभापती महाशय, आर्थीक वर्स 24-25 ह्या येणावळीचो अदमास 26,465 कोटी जावन आसा. फाटल्या आर्थीक वर्सा येणावळीचो अदमास 25,258 कोटी आशिल्लो. 24-25 आर्थीक वर्सा खर्चाचो सुदारीत अदमास 26,855 कोटी आसा. सभापती महाशय, सांगपाक खोस भोगता की विशेष आर्थीक सहाय्य स्वरूपात ह्या वर्सा गोंय राज्याक भारत सरकारा कडल्यान 750 कोटी रक्कम प्राप्त जाली. अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय साध्य करपाक भारत सरकार आनी गोंय सरकारच्या डबल इंजिनचो हो परिणाम आसा. नवीन आर्थीक वर्सा विविध योजनाच्या माध्यमांतल्यान भारत सरकारा कडल्यान 1,506 कोटीचे आर्थीक सहाय्य आमकां अपेक्षीत आसा. सभापती महाशय, म्हाज्या सरकारान नियोजनबद्ध आर्थीक सुदारणा चालीक लायल्यात आनी ताजो राज्याच्या तिजोरीचेर बरो परिणाम दिसपाक लागला. स्टेट फायनान्स अकाउंट हाका कॅगचे प्रोविजनल मानांकन प्रमाण 22-23 वर्सा गोंय राज्यान 2,399.21 कोटी रेव्हेन्यू सरप्लस साध्य केला. गोंयच्या इतिहासात पयलेच फावट इतल्या व्हडल्या प्रमाणांत रेव्हेन्यू सरप्लस करप शक्य जालां. 24-25 आर्थीक वर्सा प्रोजेक्टेड रेव्हेन्यू सरप्लस 1,720 कोटी आसा. राज्याच्या आर्थीक आरोग्याचेर वायट परिणाम करिनासतना जनकल्याणाचो ध्यास आमी निश्चित फुडें व्हरतले हाची हांव गवाय दिता. सभापती महाशय, केंद्रीय वित्त खात्यान 24-25 वर्सां खातीर फिस्कल डेफिसीट जीएसडीपी रेशोचो अनुपात जीएसडीपीच्या 3.5% इतलो थारायला. 15 फायनान्स कमिशनच्या शिफारसी प्रमाणे फाटले विना वापर उरिल्ले आर्थीक अनुदान कॅरी फॉरवर्ड करप आतां शक्य जालां. हाचो सारासर विचार केल्यार 24-25 वर्सां फिस्कल डिफिसीट हो 3,149 कोटी म्हणजेच FRBM act मार्फत घालून दिल्ल्या मर्यादेच्या भितरच आसपाचो अदमास आसा. मिशन कर्मयोगी यशस्वी करपाचो ज्या खातीर 2.5 कोटीची आर्थीक तरतूद आमी केल्या. सभापती महोदय, the state of the art प्रणालीचे 250 कोटी प्रशासन स्तंभ निर्माण करपाचें कार्य सुरू जालां. हें काम 3 वर्सांनी पूर्ण करपाची आमची मोख आसा. ह्या खातीर 30 कोटी रुपयाची आर्थीक तरतूद आमी केल्या. सभापती महोदय, गोंयचे पयले मुख्यमंत्री स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर हांच्या मिरामार स्मृती स्थळाच्या नुतनीकरणाचें काम 10 कोटी खर्चून GSIDC मार्फत करपाचें काम आमी निश्चित केलां. सभापती महोदय, housing loan scheme for government employees 24-25 वर्सां सावन परतून सुरू जातली, जी सरकारी कर्मचाऱ्यांक अनुदानीत दरात रीण दितली. ह्या येवजणे खातीर 15 कोटी रुपया थारायल्यात.